An alarming situation to आमगेल्या श्रीपाद भाऊक तरी की आज परत तुमची सरकार जावपाच्या तुम्ही निवडून आयिल्ले आसा। आता तरी मातशे प्लीज रिक्वेस्ट करता, म्हादयचो विषय, कोलाचो विषय, गोवा म्हणून टुरिजम एक बरें फामाद डेस्टिनेशन, ताजो ग्रोथ आनी ताजे डेव्हलपमेंट कशा पद्दतीन करचे आनी सगळ्यांत मोठे म्हळ्यार बेरोजगारी। म्हाका दिसता गोंयांत जी बेरोजगारी वाडिल्ली आसा, श्रीपाद भाऊ अवश्य हाजेर दखल घेवन पार्लमेंटान हाजेर उलयतले अशें आता तरी बाबा दिसूंक आयला। पण उलयना जाल्यार मागीर ताका आनी कांय उलोवंक शकना। गोंयांत मोठ्या प्रमाणात झाडांची कत्तल चालू आसा आनी हांव हे दोगूय हांकां मेंबर ऑफ पार्लमेंटाक सांगता, गोंयांत मोठ्या प्रमाणात झाडांची कत्तल चालू आसा। आज वर्ल्ड एनवायरमेंट डे। म्हाका दिसता की खऱ्या अर्थान दोगूय मेंबर ऑफ पार्लमेंटान सोबूत घेवपाची गरज आसा, झाडां राखपाची गरज आसा, उदक सांबाळून दवरपाची गरज आसा आनी जाता तितलो प्रयत्न करा की प्लास्टीक टोटली गोंयांत बॅन जावचें। तनुज बाब, कालचे जे रिजल्ट्स येयल्या त्या रिजल्टार BJP परत नॉर्थ गोवान 6 फावटी श्रीपाद भाऊक चान्स मेळला। तुम्ही कशें पळयताय? नमस्कार। सगळ्यात पयलीं आता इलेक्शनां जावन निवडून आयले, रिजल्ट्स लोकांच्या म्हऱ्यान आसा। गोंयांत उत्तर हातून आमगेलो श्रीपाद भावान दक्षिणेक कॅप्टन विर्यातो दोगांयक हांव कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा। म्हाका दिसता हो टायम आयिल्लो आसा एज अ एक्टिविस्ट म्हणून आमचो कॅप्टन विर्यातो बाब गोंयच्या संदर्भात जे विशय आसा, प्रामुख्यान म्हादयचो विशय, दुसरो म्हळ्यार कोलाचो विशय, हे 2 प्रमुख विशय जे गोंयचे आसा ते सरकार दरबारी दिल्ली उठप जातले। आनी दुसरो विशय जो आसा तो म्हळ्यार एट लार्ज गोवा आनी गोंयची भलायकी आनी गोंयचो टुरिजम। हाज्या पयलीं श्रीपाद भाऊ मंत्री आशिल्ले, तांच्यांनी कितें गोंया खातीर कितें पॉलिसीज केल्यो तयार, कितें केलें कितें ना केलें हें तांकां पूर्णतया खबर आसतलें। आमकां तातूंत नॉलेज कमी आसा। आता खऱ्या अर्थान दिस इज एन अलार्मिंग सिच्युएशन टू आमगेल्या श्रीपाद भाऊक तरी की आज परत तुमची सरकार जावपाच्या तुम्ही निवडून आयिल्ले आसा। आता तरी मातशे प्लीज रिक्वेस्ट करता, म्हादयचो विशय, कोलाचो विशय, गोवा म्हणून टुरिजम एक बरें फामाद डेस्टिनेशन, ताजो ग्रोथ आनी ताजे डेव्हलपमेंट कशा पद्दतीन करचे आनी सगळ्यांत मोठे म्हळ्यार बेरोजगारी। म्हाका दिसता गोंयांत जी बेरोजगारी वाडिल्ली आसा, श्रीपाद भाऊ अवश्य हाजेर दखल घेवन पार्लमेंटान हाजेर उलयतले अशें आता तरी बाबा दिसूंक आयला। पण उलयना जाल्यार मागीर ताका आनी कांय उलोवंक शकना। तिसरी गजाल, गोंयांत मोठ्या प्रमाणात झाडांची कत्तल चालू आसा आनी हांव हे दोगूय हांकां मेंबर ऑफ पार्लमेंटाक सांगता, गोंयांत मोठ्या प्रमाणात झाडांची कत्तल चालू आसा। आज वर्ल्ड एनवायरमेंट डे। म्हाका दिसता की खऱ्या अर्थान दोगूय मेंबर ऑफ पार्लमेंटान सोबूत घेवपाची गरज आसा की जी आमची धनसंपदा आसा, म्हणजे आमच्या मोठमोठ्या जे महाराज सुद्धा आशिल्ले तांच्यांनी सुद्धा म्हटला, तुकाराम महाराजान म्हटला की वृक्षवल्ली आमा सोयरी वनचर्य म्हणून। म्हाका दिसता हो लेसन भुरग्यांक येता त्या जनरेशनान दिवपाची गरज आसा की झाडां राखपाची गरज आसा, उदक सांबाळून दवरपाची गरज आसा आनी जाता तितलो प्रयत्न करा की प्लास्टीक टोटली गोंयांत बॅन जावचें। प्लास्टिकाचो जो यूज आसा तो एकदम न्यूनतमाचेर येवचो, झिरोचेर येवचो अशें जर आमी थारयलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचे दोनूय जे MP आसा गोंयच्यान एक बरो मेसेज दिल्ली पार्लमेंटान
लोकांकूय दितले थंय पुटापूय करता आनी गोंयच्या लोकांकूय त्या पद्दतीन आमकां शिक्षीत करचें पडटलें. तिसरी गजाल, आमची जी शेतां आसा ती सांबाळून दवरपाची गरज आसा, कारण शेतांनी मोठ्या प्रमाणात कन्स्ट्रक्शन सुरू जाल्लें आसा. हाजेरूय खंयसर आळो घालचो पडटलो, जेणे करून अन्न ज्या जाग्यार जाता म्हणजे ती शेतां ती जर सांबाळिना जाल्यार खावपाक अन्न आसचें ना. म्हादय जी आमची बंदखणीन पडिल्ली आसा तिका सोडपाची गरज आसा, ती गोंयान येवपाची गरज आसा. ती आयल्या नंतर आमचो उदकाचो प्रश्न सुटावो जातलो. आनी एनवायरमेंट म्हटल्या नंतर मोठ्या प्रमाणात जे प्रदूशण करणारो जो कोलाचो विशय जो हांगा मार्मगांव जो जाला ताजेर कितें तरी तोडगो काडचो पडटलो. आनी चवथी गजाल, टुरिजम, सेफ अँड सावंड टुरिजम. आनी टुरिजम काही तरी बाबा मोठ्या प्रमाणात लोक येता आनी ते गोंयान आयल्या नंतर सेफूय रावता आनी एन्जॉय करूंक वयता, अशें जावपाक जाय. धन्यवाद.